जून म्हयन्यांत एससी एसटी लोकांगेर स्वता वचून जेवन खावन कार्यक्रम करात म्हूण केंद्रीय बीजेपीन पार्टीच्या फुडाऱ्यांक फरमान काडला. गोंयांत कांय फुडाऱ्यांनी ते प्रमाण त्या समाजाच्या घरांनी यो वच सुरू केला. रवी म्हणटा असले वेले वयर पॉलिटिकल स्टंट करून कांयच जावपाचें ना. तुमी आतां म्हणटा ते तेंचे थंय तुमी जेवपाक गेले, ओके, तुमी जेवपाक गेले, जेवपाक गेले म्हणजे त्याच तुमच्या घरांनी S T O B C S सगळे तरेचे तुमच्या घरान जेवण करता, तें जेवण तुमी डेली ते जेवता, कामाक ते लोक आसता, डेली तुमी जेवता तेंचे, म्हणजे ते जेवता आसतना हें आनी कितें मदीं आनी कितें आतां तुमी तुमकां आमकां दिसता की तेणी एक तेंची चली किंवा चलो शिकले जाल्यार तांकां चली दिवची, चलोय व्हरचो, चलोय दिवचो म्हणजे एक चली दिवची चल्या तेंच्या, आनी एक चली तेंच्या घरची हेणी हाडची आनी बरें जेव लायफ बरें जेवण बरें जेवचें कितें रे जाल्यारूच खरें. तुमी आतां म्हणटा तांकां टेबलार ते वाडोवंक आतां सगळ्या लोकां कडेन घरान टेबल आसा, टेबलाचेर जेवता म्हण तुमी तांकां सकयल जेव म्हणटा जमनी बसून आतां परते हय म्हणजे म्हणजे हें बराबर न्हू तेंचें. तांकां सांगा चल तुमची एक चली किंवा एक चलो आपणाली चली एक दिता घे तुमी आपणाली तेंचो एक हाडाक चलो किंवा चली चोळक जुळया तेन्नाच खरें तुमी एस टी एस हय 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 सारकें हें केलें जायत जाल्यार डेफिनेटली सगळे बीजेपी लिडरां सामकी सलाम. विरोधी पक्ष फुडारी बाबू कवळेकारानूय बीजेपीक बरेच तोमणे मारले. तो म्हणटा जेवच्या खावच्या परस तांचे प्रस्न तडीक लायात. जेवण वचून करप, घरांनी वचप, इलेक्शनाक वचून वयता आसतना कोण घरा घरान वयतात, आतां वचप मुद्दम वचून आनी ते घरान तेंच्यांनी जेवण करप हें मोठें काम अशें न्ही. हें फक्त म्हाका प्रसिद्धी मेळोवपाचें काम. प्रसिद्धी मेळयतली मेळोवन फायदो कोणाक? त्या लिडराक फायदो जातलो, त्या पार्टीक फायदो जातलो, त्या लोकांक फायदो कितें? जेच्या घरांनी वचून तो मनीस जेवता ताका मातशें बरें दिसता की मोठो मनीस येवन आपल्या आपले बरोबर जेवलो, आपले बरोबर जेवणाक बसलो. हेजे भायर ताका फायदो कसलो जालो? तर तें जेवणाचें हें पब्लिसिटी हें करनासतना म्हाका दिसता तेंच्यो अडी अडचणी कितें, तेंचे मुळावे प्रश्न कितें, ते सोटीव कितें करपाक जाय, कितें उरलेले आसात हाजे कडेन तें जाणून घेवन त्या गांभिर्यानी जर म्हणजे सुटी करपाचो प्रयत्न जायत जाल्यार म्हाका तातूंतल्यान तांकां कितें तरी मेळोंक शकता. हें फक्त पब्लिसिटी म्हाका दिसता हें देखाव फक्त. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी senior video journalist Omkar Falari.